क्रिस्ता सवे प्रितीच्या भावा भयणांनो, मोजे सवे रिगून रावात. ह्या वर्साच्या गवळीक विशयाचे नियाळ माळेंतल्या तिसऱ्या उलोवपांत तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. फाटल्या 2 नियाळांत आमचें उलोवप भावार्थान रिगून रावप आनी पवित्र पुस्तक आमच्या कुटुंबाचो माज करप हाचेर आदारून आसलें. जाल्यार आयज आमी आनीक एक पावल फुडें मारता. आमच्यो फिरगोजो आनी ल्हान क्रिस्ती समुदाय कशे तरेन देवाच्या उतराचे सर भोंवती बांदूंक जाता हाचेर तुमचें लक्ष ओडूंक सोदता. धर्मदुताच्या इतिहासान वर्णन केलां त्या प्रमाणे आदल्या भावार्थ्याचो समुदाय धर्मदुताचे शिकवणेक आनी भावपणाच्या एकचाराक अदीक म्हत्व दितालो. तांच्या भावार्थाचें पयण एकमुळें नासलें, पूण एकामेकाक सांगातान तीं मागणें करतालीं आनी भावार्थान वाडटालीं. हेंच आयज आमी आमच्या फिरगोजांनी करूंक बिस्म सायबाचो आमकां उलो. ह्या वर्साची गवळीक चीट आमकां जाणून दिता की दर एक फिरगोज पवित्र पुस्तक शिकून, मागणें करून आनी तें वेव्हारांत घालून एक जिवाळ समुदाय जावंक पावता. पयले सुवातेर ही वागणूक फिरगोजांनी चालीक लावंक पवित्र पुस्तकाचे विभाग आनी पवित्र पुस्तक शिकपी जोमे जावन आसा एक म्हत्वाचो भाग. जायते फावटी कांय लोक अशें उद्गारतात, पवित्र पुस्तक सोजमूंक म्हाका खूब अवघड लागता. जेन्ना हें पवित्र पुस्तक वाचता, मनान उपजल्ले विचार दुसऱ्यांक वांट्टा आनी एकामेकाक चीत दिवन आयकता, तेन्नाच देवाचें उतर जिवाळ जाता, आमच्या चिंतनाक आनी कोरन्याक नवी दिशा दिता. हे एकठांय येवपी जोमे ल्हान क्रिस्ती समुदाय वो कांय फिरगोजकार मेळून थारायलेल्या वेळार एका जाग्यार भेटतात. पवित्र पुस्तक सांगाता वाचतात, मागणें आनी नियाळ करतात. असले पवित्र पुस्तकाचे विभाग इश्टागोट वाडयतात, भावार्थ खोलायतात आनी जेजून रीग घेतलेलो मोगाचो समुदाय रचून हाडटात. भावार्थी देवाच्या उतराच्या सर भोंवती एकठांय येतात तेन्ना सगळे गैरसमज पयस जातात, भावार्थ थीर जाता आनी फिरगोज एकजूटतायेन वाडटा. दुसरे सुवातेर गवळीक चिटीन बिस्म साहेब आमकां उत्तेजन दिता. आमच्यो सगल्यो फिरगोज कार्यावळी देवाच्या उतराचेर खोल रिगलेल्यो आसूंक. तो मागीर तरणाट्याचो जोमो जावं, गायनाचो पंगड, मारयेची फौज, ल्हान क्रिस्ती समुदाय, फामिलीचो विभाग वो हेर फिरगोजेचे जोमे. दर एक जमातीची सुरवात देवाच्या उतरांतल्यान सुरू करची. खंयचेय कार्यावळीचेर भासाभास करचे आदीं आमी पयलो विचार आमकांच करूंक फावो. सोमया, आयज तूं आमकां कितें सांगूंक सोदताय? तिसरे सुवातेर गवळीक चीट फुडें आमकां पवित्र पुस्तकाचे अभ्यासक्रम वो कोर्स आनी आखार्णी शिबिरां वांटेरी जावंक सुचोवणी दिता. डायसिजन सेंटर फॉर बिब्लिकल अपॉस्टलेट हें 2 प्रांतीक पवित्र पुस्तकाचे प्रेक्षितायेक भेटयलेलें केंद्र असलीं शिबिरां मांडून हाडटा. ह्या वर्साक पोंडा, भाटपाळ, आसोलना आनी पिलेन ह्या फिरगोजांनी हे डिप्लोमा कोर्स जातले. दर एका वाराड्यांतल्या फिरगोजकारांक फिरगोज लागीं पडटा थंय वचून ह्या शिबिरांनी वांटो घेवंक सगल्यांक उलो करता. हाची बारीक म्हायती तुमकां फावो जातली. हे कोर्स सगल्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक जांकां पवित्र पुस्तक अदीक बरे तरेन जाणून घेवंक आनी भावार्थ वाडोवंक कशी आसा तांकां एक बरी संदी. चवथे सुवातेर सगल्यांक पयस प्रवास करूंक वो वेळ दिवंक तांच्या खासगी कारणाक लागून घडना. जाल्यार फिरगोजेच्या वडिलांनी आपआपल्या फिरगोजांनी पवित्र पुस्तकाच्या केंद्राच्या आदारान असले कार्यक्रम तुमी मांडून हाडूंक जातात. देखीक एका दिसाची पवित्र पुस्तकाचें शिबीर, अर्द्या दिसाचो पवित्र पुस्तकाचेर आदारून रेतीर, देवाच्या उतरा विशीं प्रोत्साहन दिवपी कार्यक्रम, स्क्रिप्चर एनिमेशन प्रोग्राम्स, शुभ वर्तमान नियाळूंक बसका, रिफ्लेक्टिव्ह सेशन्स,
फिरगोज जोम्यांक आनी संस्थांक कार्यशाळा वर्कशॉप्स असल्यो वेगवेगळ्यो कार्यशाळा फिरगोजन घडोवन हाडूंक दोन प्रांतीक पवित्र पुस्तकाचो केंद्र आपलो तेंको दिवंक सदांच आयतो आसा. सगळे आमी सांगातान मेळून देवाचें उतर भुरग्यांक, तरणाट्यांक, वाडलेले पिरायेच्यांक आनी जाणट्यांक पावोशें करूंक आमचो पूर्ण सहकार दिवया. 5वें स्वादेर तरणाटीं 13 ते 21 वर्सांचे पिरायेर जायत्या प्रश्नांनी भरिल्लीं आसतात. कित्याक ह्या पिरायेर दर एकलो आपलें अस्तित्व सोदता, जिविताचो हेतू जाणा जावंक आवडेता, संबंदान आडखळटा आनी भावार्था विशीं जायतें जाणा जावंक सोदता. ह्या तरणे पिरायेर देवाचो ताळो ताच्या उतरांतल्यान आमी तांकां आयकूंक आनी वळखूंक दिना जाल्यार संवसारी ताळे तांची मनां घुस्पायतले. हेच खातीर तिरावणे संस्कार घेतलेल्या उमेदवारांक आनीक तरणाट्यांक पवित्र पुस्तकाचे शिकोवणेन आकारून येवप चड आनी चड म्हत्वाचें. पवित्र पुस्तक एक इतिहासीक पुस्तक कशें न्हय, पूण जिव्या देवाचो जिवो संदेश तांचे मेरेन पावोवपाचो वावर आमी करूंक जाय. हें जिवें उतर काळाच्या आव्हानांक फुडो करूंक तांकां नवें मोन आनी काळीज दिता. जेजू सवें एक खासगी नातें घडयता, भावार्थ मोगाच्या कोरण्यांनी आकारून हाडटा. ही गवळीक चीट यादनिकांक आनी देवाचें उतर परगटप्यांक उतराची मोडणी फावो ते परी करूंक आनी देवाच्या उतरान ते खोल रिगलोली आसूंक आनी देवा उतर जिवितान चालीक लावंक त्याच उतराच्या आदारान वाट दाखोवंक तांकां तांचे जबाबदारेची जाणविकाय करून दिता. भावार्थी देव मंदिरांतलो भायर सरतना फक्त काणयो घेवन न्हय, पूण चाल बदलपी एक तरी बरी वागणूक तांच्या संदेशांतल्यान घेवन वचूंक अदीक म्हत्वाचें. आमचे फिरगोजेंत आयतार संत आनी पवित्र पुस्तकाचें सातोळें अदीक ओगळे उमेदीन समोर उबूंक जाय. पवित्र पुस्तकाचे कुवाडे, फामिलीन पवित्र पुस्तकाचे स्पर्धे, पवित्र पुस्तक मानाच्या जाग्यार दवरपाची रीत पाळून भुरग्यांच्यो कार्यावळी घडोवन आनी सोबे माजार देवाचें उतर फावो त्या मानान परगटून हे समारंभ आमकां उडगास करता. पवित्र पुस्तक न्हय बऱ्या जाग्यार दवरूंक, पूण तें परगटूंक, एकामेकाक वांटूंक आनी जिवितान घालूंक. मोगाल इश्टानो, सोंपयतना मुख्य चिंतनाचो आटाप आमचे नदरे मुखार हाडुया. देवा उतर सर्व भोंवतणी बांदून हाडलेली फिरगोज जाणवायेन बोरमाश्यान वाडयता आनी तिचें मिसांव फोलवंत जाता. आमची कुटुंबां पवित्र शब्दान रिगलोलीं आसतल्यांत आनी देवाचें उतर फिरगोजेचो दिसा दिसपट्टो गिरास जाता तेन्ना आख्खो धर्मरांत जेजू क्रिस्तान रिगलोलो जाता आनी सासणांक तोखता तसलीं फळां दिवंक पावता. पवित्र आत्मो जाणें इमावसाचे वाटेर शिसाची काळजां पवित्र पुस्तकाक उगडलीं. देवान तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. देव बरें करूं.